Hello and welcome to this last edition of Assembly Audit, the assembly session which has been the way it's supposed to be for 16 or 17 or 18 days is ending today. It's been interesting over the period of time, over this last, because the last so many assembly sessions almost nothing was discussed, and the opposition and the government both could not put out their their points of view. But हे party कितें जालें, time मेळ्ळो, oppositionan बरी प्रश्न घातली, they put it government under pressure, and government assurance is आयली, both sides we can say whatever. Plus even though 7 जाण आसा with Congress and AAP and all, I think the opposition also has done a pretty good job. Anyway, instead of me talking, let me introduce a very a panel, senior and present politicians and our analyst, so that we can take this forward. Starting with Gurudas Bab Sawal, senior journalist. Gurudas Bab, welcome to our show. Pratima Bai Kutino, AAP. Pratima Bai, welcome to our show. Advocate Siddharth Bab Samant, he's been an analyst on our show. Now he's also on other channels. Welcome to our show. And I think after a long time, Vijay Bab became General Secretary of the Congress. Vijay Bab, welcome to our show. Just as a, what do you say? He's one of the contenders this time for the North Goa. But with Congress, one never knows. So I'm saying contender. Vijay Bab, best of luck. Starting off with Gurudas Bab, this session कशी झाली आता 17-18 days टाइम जालो, लोक उलोवपाक चान्स मेळ्ळो, ऑपोजिशनाक चान्स मेळ्ळो, गव्हर्मेंटाक चान्स मेळ्ळो, कशें जालें सेशन इन जनरल? ह्या अधिवेशनान सगळ्यांत चड प्रस्न घातलो तो मणिपूरचो. मणिपूर इश्यूचे विरोधी पक्ष म्हणजे लिडर ऑफ द ऑपोजिशन आनी बाकी सगळ्यांनी मेळोन सरकार सामको धारेर धरलो. पण सरकाराक तितलोच खमकोच सामको दिसलो. तांणी एक निमतां सांगली, वील डिस्कस विथ स्पीकर म्हणलें, कितें कितें निमतां दिलीं. And lastly, they avoided the discussion. Actually, Parliamentan काल एक ठराव पास केला that the people, there should be peace in Manipur. I think there was nothing wrong if even Goa government or Goa had discussed the issue in the assembly. परंतु गव्हर्मेंटान अशी भूमिका घेतली की ना, there was some directive from the center that issue should not be discussed in Goa assembly, and they avoided the issue. हो सगळ्यात महत्वाचो जालो. दुसरो जाल्यार ते बजेट डिमांड जाले पळय, सद्या गोव्यान कितें जालां, लिडर ऑफ द ऑपोजिशन आहा पळय, एक्चुअली लिगली ही इज नॉट एंटायटल्ड टू बी लिडर ऑफ द ऑपोजिशन बिकॉज दे शूड हॅव मिनिमम नंबर ऑफ MLA. दे डोंट हॅव दॅट. दे हॅव गॉट ओनली 3, बट ही मॅनेज द शो व्हेरी वेल. नॉट like his uncle or father. He had done better job. असेंब्ली ताणें बरें काम केलां आनी जे प्रश्न पळय मांडपाक जाय आसले ते वेवस्थीतपणे मांडल्या. विजय सदस्य ॲज युजल, ही हॅड डन व्हेरी गुड जॉब. बाकीचे आमदार, आपचे आमदार आहा 2 जाण, काँग्रेसच्या बाकीचे आमदार आहा, आनी सगळ्यात म्हत्वाचो म्हणजे बोरकार गिरीश, RG पार्टीचो आमदार. ह्या सगळ्यांनी असेंब्लीक बरें काम केलां. आतां सरकार पक्षाचे पळय मिनिस्टर आसले न्ही, तांकां सगळी सपोर्ट आसता, ऑफिसर सपोर्ट आसता, तांकां ते चिटी येतात आनी कितें येता. पण सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणजे मुख्यमंत्र्यान एकदम बऱ्या प्रमाणात हे आपली बाजू मांडल्या गव्हर्मेंटाची. नाही खंय आमदार इवन मदीं कितें जालें, पयलीं 2 दीस आरोग्य मंत्री आमचो नासलो हांगा, तर ही मॅनेज द शो. काल एक पयर आमदार, एक मिनिस्टर मातसो कितें दुयेंत जालो आनी ऑन द स्पॉट ही टूक ओवर द इश्यू. सो मुख्यमंत्र्यान एकदम बरें काम केलां आनी बाकीच्या मंत्र्यांनी त्या मानान म्हाका सगळ्यांनी बरें काम केलां. सो असेंब्ली आनी जालें कितें दुसरें की विरोधी पक्षाचे आमदार पळय आसले न्ही, तांकां इतले दीस मेळ्ळे फावटी की तांचे कडेन विशयच नासले. मदीं तांच्यान 2 दीस दांडी मारली, मणिपूरची निमित्त करून दांडी मारली. पण ओवरऑल इट वॉज व्हेरी गुड सेशन. Correct, absolutely. Now, Sawant Bab, in a way I agree, I don't agree. But one thing which we need to think about, some of the ministers were little lacking. I feel maybe even though the opposition was junior, I think some of the ministers looked as if they were more junior. But CM, yes, only thing is about what CM assurance is. Sawant Bab, teni assurances दिल्या ती. We have to see how many of them are actually. That is the opposition job. But there is a committee yes. of assurances, so they have to follow up the issue. Exactly. Ajun जाऊन ना ते since the government has formed. But anyway, yeah, Sawant Bab,
Before I start, also one specially a big assurance which Savant now, since you're a lawyer and the legal fraternity is in the news these days for this particular issue, that is the accident in Banastari, where the CM's first statement was like, now how can you check everybody? I want to know how much checking is going on about drunk driving. Every Friday, Saturday, Biran is the Cholopak, because drunk driving. कोण हे कोणता हे टुरिस्टांक बंद करता हेल्मेटाक बंद करता पुलीस आनी कितें करता I don't feel so. The statement he should have commensurated. I feel okay, fine, we'll take action. I was not saying that we cannot check every car. That is ridiculous. But anyway, leaving that aside, Savant, I feel that is something that the assembly should have really pressurized on. And the second issue also about the cops. The cops themselves are like partying all over. हुए हर टाइम है काम करपाक IPS अच्छे. Yeah, so first of all, since we spoke about the functioning of assembly, I think credit must go to the opposition MLA. First of all, they are dismal in numbers, and in spite of them being in such hopeless minority, they have been able to raise some pertinent questions. They have taken government to task on many issues, the stalwarts and the recent ones also, the first timers also. They have really asked good questions. They have spoken well in assembly, and opposition does require. They must get the credit for what they have done. Having said that, the chief minister and few of the ministers have really answered few questions well. The assurances have come in very good taste. As you say, that assurance committee will have to see in what manner it is taken forward, and government is taken to task or question about such a assurance was made. It's time now, why no action has been taken. That reconciliation and accountability and जबाबदेही म्हणटा पळय ती ह्याच्या फुडें जेन्ना एक्चुअल ते काम एश्युरन्स दिला त्याचे फुलफिलमेंटाचो टायम येतलो पळय ते काम आनी बऱ्या पद्दतीन जावपाक जाय. वन एस्पेक्ट ऑफ द मॅटर. Yes, as you said, certain people, one or two ministers, let us not name anybody, they were grasping for words, they were grasping for substance also. They have been cornered and they have not been able to answer the specific allegations. Yes, one or two ministers have been cornered, and I think see, the best is you don't do anything wrong where you can be questioned. So that's the best defense. See, honesty is the best defense. Performance is the best defense. See, if you perform, why anybody is going to? So I think where an area where these ministers were questioned is certainly there were certain questionable areas they were questioned, and I think it's a good thing that has happened. Let us come to Banastari now. Now, two things. What CM said about each and every vehicle cannot be checked. Maybe there is merit in it, each and every vehicle. But if you put some alcometers at conspicuous places everywhere, like for example on bridges, because if you have to cross one area to taluka to another taluka, there are mostly bridges. Now, fact that if there is a rumor, just a rumor, or if those cops are regularly put there, people themselves will start. Yeah. Who would want to get into trouble for drunken driving? You do this regularly at some points. You identify points where maximum. Now, for example, Saturday night, if you put on Chogam Road, or if you put on, say, Dolphin Circle, or if you put few cops on these Atal Setu and other circles, I think that will go as a very good deterrent matter. You do the testing, have a magistrate there and thatself, fine them or put them at least till the rising of the court. You do that to few drunken drivers, I think this message will go down the system, and I think the fatalities like what we had in Banastari, of course Banastari we will discuss in detail, but fatalities like Banastari, I am not saying only Banastari, can be avoided if you take this. Recently there was an accident, some tourist banged and it disappeared, it's gone. Now what are you going to do? Mellow. That's and you're talking about Dolphin Circle, no, Doctor? Police are there.
They are posted there and they are stopping the tourists and they are stopping the helmets without alcometers. Best bone kota they regularly cops are there. Yeah, they don't have sufficient number of alcometers. They don't have That's- hardly they have any. That infrastructure has to be made available, and first of all there has to be a policy that we will have so much of this, and at some conspicuous places these people will be kept and it will be monitored. You do it for 6 months time, lot of people Government had promised after that last accident in Zuari. Nothing- He had nothing. promised, but nothing is done after that. Nothing. Vijay Bab, Congress has Yuri. I agree with what Gurudas Bab and what Congress has, and Yuri has actually performed pretty well as a leader of opposition, and Congress also Kela. But now, what is the scene? What is your thing? That Congress in has it done, needs to do what is it? And things have changed, no? For since about past 1-2 months. I think 2 months back, I think most people thought that BJP jikli 2 seats. Ata mache. What do you feel? I'm bringing in much political kutta, but with the basis of this parliament and local thing. But Congress party is not which party which having rules or doesn't have rules. We always stood for the common people. आणि तुम्ही पळयला आसतलें की पास्ट काँग्रेस म्हणटा पळय ती एक चळवळ, एक मुवमेंट, ते असेंब्लीन मुवमेंट जावं भायर मुवमेंट जावं, काँग्रेस पार्टी एक आसूं नाजाल्यार 10 आसूं फरक पडना. तांकां पयलीं दिसलें की आमी एका 8 आमदारांक, सिनियर आमदारांक, एक्स चीफ मिनिस्टरांक जर आमी दुसऱ्या पार्टीन व्हरतले आनी असेंब्ली जशी सबोटायज करतले तें जावं शकना. तांकां दिसलें पयलीं. आनी आयज तुमी पळयता की असेंब्लीन जे 8 आमदार गेल्या जावं पयलींचे गेल्या तेंचे आयज असेंब्लीन वॉयस ना, पिपल्स वॉयस. तुजे असेंब्लीन तुजे लोकांचे इश्यूज काडपाक जाय, कितें जालां तें काडपाक जाय. आयज तुमी केदार बाब तसो असेंब्लीन उलयला, सरकार आहा तरी तेणी आवाज उठोवचो पडलो कित्याक लोकां वांगडा न्हू लोकांचो इश्यू म्हणटा हांव, तो BJPन आसा. But he said he's coming out on the roads again. रोड येता म्हणटा तेणी, रोडान येता म्हटले कित्याक म्हणचे पडले लोकां खातीर. पण आयज जे 8 आमदार गेल्या ते सुशेगाद थंय रावल्या आनी एक चीफ मिनिस्टर, एक्स चीफ मिनिस्टर तेणी फक्त एकूच इश्यू काडलो, आमदारांचे वाडपाचे आनी कितें लोकांचो काडूंक ना. तो थंय गेल्या बरो उगी रावलो, पगार आणि भत्ते पगार वाडोवपाचो, भत्ते वाडोवपाचे अशेंच कितें उलयलो तो, कित्याक उलोवंक जाय म्हणून उलयलो आसतलो तो. नाही झाले नाही ऑलरेडी वाडयले काल त्यांच्यानी. हय वाडयले ऑलरेडी. व्हेरी इफेक्टिव्ह BJP इफेक्टिव्ह वाडोवपाचें जाल्लें तें फक्त तेणी आपल्याक क्रेडीट दी म्हणून तेणी हें केलें तें. पण ओवरऑल जर उलोवंक जाता जाल्यार तुमी जर बाकीच्यांनी जे युनायटेड सगळ्यांनी केला आनी नो डावट दॅट विजय सरदेसाय इज ऑलवेज आमचो काँग्रेसचोच प्रोडक्ट न्हू तो शेवटी. सो वी कॅनॉट हायड. Only we have an issue, we Podjekars have an issue. तो काँग्रेसूनच शिकून सगळे येयला. सो विजय वील स्टँड विथ द काँग्रेसा भशेन आवाज करतलो तो. पण ओवरऑल सगळ्यांचें बरें आसलें जे दिसतालें BJP पार्टी की असेंब्लीन म्हणजे तांकां अशें जेन्ना सरकार स्थापन करतना दिसतालें की आमच्या विरुद्ध कोणी उलोवचो न्हू, तशें तेंचें जे मायंडसेट आसलें तशें जावंक ना. पण खंय तरी देवान कोण तरी पावता पळय तशें सगळे जाण युनायट जाले आनी बरें असेंब्लीन केलें. आनी आमी तुमी म्हटलें की बाबा चीफ मिनिस्टरान बरे मुद्दे मांडले करता म्हणून सांगलें. हे BJP कडेन आमी आतां 10 वर्सां आयकतात, कळ्ळें, असेंब्लीनूय आयकतात, हांगा आयकतात, कांय फरक पडना तांकां. लोक रस्त्यार मरो नाल्यार कितें जावं. तुमकां खबर आसतलें की लास्ट टायम कितले एक्सिडंट जाले तेन्ना तेणी सांगलें की आमी कॅमेरा बसयल्या, चलतात काय कितें तेजें ना. बाबडे 5 पुलीसमॅन, हांव पुलिसांचो दोश करना की तांकां शेवटी खंय तरी 5 पुलीस एका हेल्मेटवाल्याक धरपाक आसतात. आनी तुमी म्हटल्या प्रमाणे की चीफ मिनिस्टर म्हणटा सगळ्या एकट्याक चॅक करपाचें. अरे तुजी जबाबदारी, एक मनीस सुद्दां मरतलो सिटीजनशिपाची जाल्यार तुजी जबाबदारी आसतली. तुजी जबाबदारी आसा कित्याक तूं लिडर व्हडलो हांगा आसलो, तूं चीफ मिनिस्टर सगळ्यांचो, लोकांचो चीफ मिनिस्टर तूं. तेन्ना तुवें अशें म्हणूंक जायना की बाबा हांव सगळ्यांक चॅक करूं, जावं शकना. बाणास्तरीची केस जाल्या त्या केसान आमी पळोवंक गेल्यार आपलो सोयरो, आपलो हे अशें जावंक जायना. बाकीचे कोण जर मेले ते कोणाचे ते आवय बापूय कोणाचे भुरगे आसले, एक भुरगो मेला भितून. आनी एक अशें जालां की ह्या हेका पुलीस डिपार्टमेंट आनी मिनिस्ट्री ही इव्हेंटान सगळी भरलेली आसात. आपले इव्हेंट मॅनेजमेंट करता. लास्टाक तेंच्यांनी 500 करोडाचे इव्हेंट मॅनेजमेंट इव्हेंटाक पयशे मोडल्या. आनी त्या खातीर हे IPS जे पुलीस येतात
पयलीं आमी पळयला तो कार्तिक कश्यप आनी तेजी बायल येयल्ली हांगा, सगळे जाण हांगा म्हाजो थर आरोप आसा की सगळे जाण हांगा फक्त आपले कितें म्हणटा ते हॉलिडे नाल्यार हनीमून करपाक येतात हांगा. कालची केस जाली तेजेर कितें तर पुलिसांचें कितें केलें काय ना. तेच्या पयलीं आयकलां आयज परत त्या दिसा केस आहा की पुलिसांचे जे व्हडले व्हडले पुलीस आहा तेंचे एसेट कितले इलिगल एसेट्स कितल्या, आतां ते हांगर भायल्या हितून जे तेंच्यांनी एसेट हांगाच्यान कितले केले ते खबर ना. सनबर्न ड्रग्साचेर इतले जे गोंयान जाता पळय, म्हाका दिसता हेचेर कंट्रोल ना सरकारचो. आनी हे 10 वर्सां वाडल्या. कित्याक हे जर तुमी डेटा काडशात जाल्यार BJPचे आमदार हे कोस्टल लँडींगूच पयलीं पासून आसले. पर्रीकर आसलो तेन्ना आसले. आनी तो मेन सूत्रधार म्हणटा तो हांव मायकल लोबो म्हणटलो. कारण मायकल लोबोन सांगलेलें की फाटल्या दिसांनी 2019 जेन्ना बाय इलेक्शन 2017 बाय जे इलेक्शन जेन्ना पर्रीकर डिफेन्स सोडून हांगा चीफ मिनिस्टर आयलो तेन्ना सांगलें की आपल्याक सगळें खबर आहा, सगळें खबर आहा, कोण कोण पुलीस इनवॉल्ड आहा, कोण कितें करता सगळें खबर आहा. पण तेणी तेच्या उपरांत ताका मिनिस्ट्री दिलो तेणी हें केलें. तेणी सांगलें आपूण नांवां दितलो म्हणून. आजून पर्यंत कांय नांवां दिवंक ना. सुटकेस आनी सूट बूट सगळें सांगलेलें तेणी स्टेटमेंट सगळें. आनी हेचो आनी तुमी पळयल्यार ह्या 3 वर्सांक मायकल लोबो जेन्ना कोस्टल लँडींग येयला पळय आनी लोकूय तेचे मातशे लोकांक तेणी गुमराह केले. लोकांक फक्त ते मातशे रस्ते वाडयले आनी ते रस्त्याचेर तेंचे पेवर्स घातले, लोक खूश. पण आयज कलंगूट बागा जे इंटरनॅशनल लेवलाचेर आमचें नांव आसलें तें नांव खंय तरी पिड्यार जालां. आनी हेचो फूल श्रेय म्हणूं येता की ह्या श्रेय म्हणजे नांव पिड्यार जावपाक हे BJPचे सरकार कारणीभूत आहा, आनी कोण ना भितून. आतां आमी एकूच हेचेर सोंपयता की आतां आमी म्हणटा पळय पुलीस वाडयतले. आयज सांगलें की म्हापसा आमी लेडी पुलिसाचे येतले, आनी खंय आमी पुलीस डिपार्टमेंट वाडटले, आनी खंय येतले. पुलीस वाडोवन क्रायम कमी जातले काय कितें? जसो विश्वजीत हांगार कॅन्सरचें हॉस्पिटल घालता, मल्टी स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल घालता, तशें जावन रुग्ण कमी जातले काय कितें? रोग कमी जातले काय कितें? हो प्रश्न आहा. कारण आमी सगळे वाडयले आनी टॅक्नॉलॉजी दिले न्हू, लोकांचे प्रिकॉशन म्हणजे रोग कमी जावंक जाय. म्हणजे तेंचो हिशोब कितें? ह्या जे रोग वाडल्या न्हू, आतां कॅन्सर हे वाडला, बाकीचे किडनी डिजीज वाडल्या, थंय आमी लोकांक न्ही हेल्थी गूड लायफ कशें दितले ते सोदून आमी हॉस्पिटलां बांदतात. आमी क्रायम कमी करून सांगून आमी पुलीस स्टेशनां बांदतात, पुलीस हे करतात. दॅट शूड नॉट हॅपन. But one thing also, police station police banta agreed, but conviction rate, Dr. Bob, is not going up. It is the same or probably less than the rest of the country. Yeah, Pradima, ma'am, what do you say about this assembly session? See, one thing I have to say, at least Tumcho Venzi has done a pretty good job in the assembly. See, honestly speaking, 18 days And you were there in Banastare? Yes, yes. Yes, I saw 18 you. days सेशन जालें. आतांच सामंत बाब जावं विजय बाबान आनी आमच्या एनालिस्टान सांगलां की मुद्दे जाले घेतले. बट आय वॉन्ट टू रियली कॉंग्रेच्युलेट, फर्स्ट टायम आय एम सेईंग दिस, आय रियली वॉन्ट टू कॉंग्रेच्युलेट द इंडिया अगेन्स्ट BJP, अँड दॅट इज प्रूव्ड इन गोवाज असेंब्ली. आम आदमी पार्टीचे तुवें वेन्झीक जावं, आमचो क्रुजाकूय पयलो आसतलें, तशेंच काँग्रेसाचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरी बाब जावं, तशेंच तुमी कोण तो विरेश जावं, मागीर एल्टन जावं, कालूस बाब, विजय सरदेसाई, they have shown that unity and they have shown that we may be 7 but we have that सात हे म्हणून दाखयल्ले आसा. they have shown that and all the मुद्दे सगळे केले बरे आसा. I don't want to comment on the BJP legislators because if you go to see that garbage is all gone there. So तांचेर आनी उलोवन फायदो ना. तेणी बरी नाटकां मांडली, तूं उलयल्या भशेन कर, हांव दिता तुका, हे पुलीस जाय, हांगा डिपार्टमेंटा हें जाय, ते नाटकां केली. बट ऑपोजिशनाचो रोल आमचे हे जर ऑपोजिशन आसा, दे हॅव प्लेड रियली वेल अँड कॉंग्रेच्युलेट. बट यू नो वॉट, आय फेल टू नो दॅट द सोशल इश्यूज जे आशिल्ले, जे खरे कॉजीस, ते उलोवपाक जाय, डिस्कस जावपाक जाय, डिबेट जावपाक जाय, ताजेर गव्हर्मेंट वॉज नॉट विलिंग. प्रमोद सावंताक म्हाका इतलें सांगपाक जाय, तशेंच तांचे स्पिकराकूय, देर वर सो मेनी इश्यूज. फर्स्ट इट स्टार्टेड विथ मणिपूर. आय विल टेक सम 5 minutes, लेट मी. मणिपूर, heart cries, like it's been like 4 months now. Yesterday I was at the Loya Maidan.
supporting the Gueda, तुमच्या गावडी कुणबी वेली पण धनगरांनी they had organized a candlelight vigil, you know, with citizens of I was there. I you know, 4 months have passed and law and order कोणते सिच्युएशन सांभाळपाक शकना आणि हांगा प्रमोद सावंत आसा तो ते डिस्कस करपाक सोदना. 8 आमदार हे 7 आमदार सांगतात, ऑपोजिशन सांगता that they had to go out and sit in the assembly. आणि heart cries. Everyone knows it is ethnic cleansing. Everyone knows that minorities have been attacked. Cookies, imethi, korun. Everyone knows hospitals, churches are burned. I say, I'm a minority, I'm a woman, I'm feeling sick today because those 2 ladies who were paraded naked by the mob and then gang rape, that is just because social media चेर कळले म्हणून. पूण तसल्यो कितले तरी कोणाचे आवय, कोणाची चेडवां, भयण्यो getting raped there. There are children who have been orphaned. आणि so senseless. Whose government it is? Is it not BJP? Impose कर. What is the Prime Minister doing? अरे प्रमोद सावंत तू खरें सेक्युलर, तुजे खरें कार्ड इज क्लीन असले जाल्यार तू म्हणटा आसलो तूं स्टे डिस्कशन एंड डिबेट करता आशिल्लो, पूण तुवें ताजेर रेकस केले वयल्यान तांकां काडले आनी फॉर सम आवर्स दे वर थ्रोन आउट ऑफ द असेंब्ली, द ऑपोजिशन. सो this is the level it's gone. Government has failed and we all know who has provoked. मायनॉरिटीन एक स्टेटमेंट केलें जाल्यार तेजेर FIR जाता. मायनॉरिटीन एक बारीकशें कितें म्हणलें जाल्यार काबार ताजेर उजो जाता. शिवप्रेमी खंय गेले? वाय शिवप्रेमीज और ते बजरंग दल रोखडे येतात पळय बोवाड करपाक पुलीस स्टेशनाच्या भायल्यान आनी बोवाड करून हॅरेस करपाक आनी इमोशनली आनी मेंटली मनशाक ड्रेन करपाक पळय जे कोण बरें करता ते आयज खंय गेले? मणिपुराचो इतलो इशू जाता, वाय दे डिडंट कम आउट इन सपोर्ट. ओके, we were discussing about Banastari. I was there. I had been there. See, it's been very bad. I am telling you honestly, last 3-4 days, I am not getting proper sleep because I went there, I met, and what I had seen there. You all want to booze? You all booze. Who doesn't booze? Booze. You all drink. पण तुमच्या घरा कडेन बसून पियात आनी मरात न्ही तुमी. लोकांक कित्याक इनोसंट लायफ तुम्ही इनोसंट लोकांची लायफ घेतिल्ली आसा पळय. दिस इज समथींग हर्टिंग मी एंड आय एम बीइंग ऑनेस्ट दॅट 5 जाणांची लायफ गेले. 5 जाणांची लायफ गेले म्हणल्यार कोणाची तरी आवय आसा, बापूय आसा, अनाथ केल्ले आसा, कोण भुरग्याक, कोणाचो भाव भयण काळीच दुखता. तो एक्सिडंट जेन्ना जुवारीचेर जाल्लो, येदो व्हडलो एक्सिडंट जाल्लो जुवारी ब्रिजाचेर, पूल फोडून उदकांत वचून लोटलीची फॅमिली जी काबार जाल्ली, तेन्नाच साकून समज सीएमान एक स्टँड घेतिल्लो, पेट्रोलिंग, एल्कोमीटर चेक, हे सगळे सारखे आशिल्ले. सांगलेले न्हू, प्रॉमिस केल्ले दॅट ही हॅड प्रॉमिस्ड, ही ओन्ली प्रॉमिसेस आनी भिवपाची गरज ना म्हणटा न्हू. प्रॉमिस करता तो फ्युजाचे प्रॉमिस लायले. ही नोस टू प्रीच, फक्त सीएम ओन्ली नोस टू. Are lives are gone there. See, these guys may be influential. I have nothing against that accused. माझे पर्सनल एनिमिटी ना. I don't know them also personally. Honestly speaking, त्या दिस पुलीस स्टेशनात म्हाका डिवायसपीन जाल्यार भितर वयल्यान विचारलें वॉज तो परेश सावर्डेकर अरेस्ट केला तो. They took me inside just to see because the mob was angry. अरे you tell me one thing, lives are gone 5 जाणांची. हांव कितें म्हणटात, CMan has to be serious. That was an irresponsible statement what he made, saying that we cannot check on all the vehicles. This is the reason people have got you elected. Are you the head? Are you are like a fatherly figure? Hanga he मेल्यांत आणि हांगा खंय political interference जावपाला आणि police. I have high regards for police, but I have seen one thing. Today, this precedent which has taken place, no people, आयज गरीब सामान्य मनीस जो पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स ना, जो बारीक कामाक वता, लेबर क्लास जावं मिडल इन्कमाचो, तांचे खंय तरी पुलिसां वयल्यान विश्वास वचपाला. कित्याक हांव सांगता, आय हॅव सीन हाव मिसलेड कितले फॅक्ट्स आनी एविडन्स कितले लिपोवपाचे कितें केलां तें. हांवें फक्त इतलेंच म्हणलें, तांकां ते दीस एक्सिडंट जालो, तांकां सगळ्यांक हाडून पुलीस स्टेशनात बसोवपाक जाय आशिल्लें, सगळ्यांक मेडिकल टेस्टां करूंक जाय आशिल्लें. बट आय एम टॉकिंग अबाउट अ कपल. वाय ओन्ली वन? अरे दिस इज ऑल सगळ्यांक खबर आहा मिसलेड केल्लें आहा म्हूण. कोण खंय तो डिवायस उलयता कितें, पयलें म्हणटात पणजे धरलो, मागीर म्हणटात मार्सेलान धरलो. सगळ्यांक खबर आहा कोण आनी खंयचो मंत्री आसा, तो पॉवरफूल मिनिस्टर, तो एक्स CM आयज तो BJPत आसा. हेंच करपाक आसा, तो हेंच करपाक आसा. तुमी तुमचे चित्तात
तुम्ही तुमच्या मनशाकनी सांबाळपाक करतात, तुम्ही पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्शियल आणि तुम्ही व्हडले भाकार आणि भाटकार आणि पयशे आसा म्हणून, पूण गरिबांचे कोणाचे आवय बापूय आणि भुरगे गेले ते लागना. हितून एक दुखता हे दुखता. Correct. प्रतिमाच्या हितून कितें जाता की तेणी म्हटलं की ऍक्सिडेंट करून जे पियेता पळय ते आपल्याकूय त्रासान घालता आणि आणि दुसऱ्यांक दुसऱ्यांकूय घालता वांगडा. आतां वांगडा आणि स्पेशली जी गाडी चलयताले पळय तेची सुद्दां भुरगीं भितून आसली. That's what. So that is ते carelessness. मेन कितें केल्लें That actually, लोक Baka, the people who पियाना. have died, sympathy. But the people who are living, the kids are going to be आणि traumatized for the rest आणि of मेन कितें आहा What? See, life is gone. It is जे life. सोशल आमी म्हणटा, जेन्ना आमी जे एसोसिएशन म्हणटा, रोटरी म्हणा, लायन्स क्लब म्हणा, जावं आनी कितलेशे क्लब आसा पळय, तेंच्यांनी सुद्दां हेचे बद्दल कित्याक ते खुबशे वॉलंटरी काम करतात. पण जेन्ना अशी पार्टी घडटा तेन्ना सुद्दां तेंच्यांनी लिमिट्स Limit, you must make a condition, no, sleep the night, go next day. प्रॉब्लेम कितें जाला सीएमान स्टेटमेंट काडिल्लो राव विजय. प्रॉब्लेम कितें जाला सीएमान स्टेटमेंट हा काडिल्लो. प्रॉब्लेम कोणाचेच ना. सीएमान राव पात्रांव सीएमान कोणाकूच स्टेटमेंट भियेना. काडिल्लो की जेन्ना जेन्ना खंय बारांतनी वता रेस्टॉरंट वचून कोणी टायट जालो आणि इफ ही गोज हाय ही गेट्स हाय देन द ड्रायव्हर ऑर शुड बी अरेंज म्हणून. हो तो आमचो मोहीत मोहीत येते. येते. आयज आमी चारूंक Mohin सोदता said that. इतले मंत्री आसात बीजेपीचे, इतले मंत्री आसा तेणी एकल्यान देखून हेचे डिस्कशन कित्याक करूना, एकल्यान देखून स्टेटमेंट कित्याक काडूना. तुम्ही तुमचे पॉलिटिक्स चित्ता, तुम्ही इन्फ्लुएन्साचे मनशाक हे करपाक सोदता. कायदो सगळ्यांक आसपाक जाय. नोबडी शूड बी अबाउट द लॉ शूड बी इक्वल, बट हियर देर इज सम पार्शियलिटी अँड पॉलिटिक्स प्लेड that वी आर That कंडेमिंग. I think everybody knows And by police now. also should stop That acting like everybody puppets. knows by. Yeah, this Police policing. No, should wait. I stop want to acting bring like this puppets. discussion आणि back पळय, on the police. कितें जाता, Saul Bab, ती say. गाडी एकूच उलय गाडी Yeah. गाडी धरल्या पळय आणि मर्सडीजाचे जर तुमी भायर जाय तेचेर एक हे आसा टॅक्निकली आहा आमी म्हणटा न्हू फॉरेन्सीक हे ते जेन्ना गाडी चलयता पळय आनी एक्सिडंट जाता तो बेल्ट घातला न्हू ऑटोमॅटिकली गाडी आतां आयज मेरेन धरता की बाबा गाडी कोणी चलयल्या ती पब्लीक म्हणटा हेणी गाडी चलयल्या ते म्हणटा हेणी गाडी चलयल्या. दोगूय गाडी एल्डर आहा पळय तांकां चॅक करून ते गाडयेचो मार्क आसतलो हांगा असताच. बेल्ट घातला कोणी जावं See, it आणि is- it It is is not हांगा only मार्क that, आसता it is accident hit and जावं run also. आसता. It is hit and run because they were not there. automatically ताका धरूं येता. Vijay Bab, see, to find out who was driving is a matter of 5 minutes. I don't think our police are so. Yeah, yeah, yeah. That is not the That's all like discussion. setting. Yeah, yeah. Good, okay, Gurudas okay, Bab okay, said, okay. Gurudas Bab, Glenn Bab, Glenn Bab. What I'm saying is, see, Before- wait, I'm bringing on your point. What Pratima कितें म्हणटा, police. आता police, see, हेचेर कितलेच फाटी सांगला. Your organization is as strong as your leaders. Yeah. Now ये IPS ऑफिसर तर IPS ऑफिसर पळय आता कोण बनेगा करोडपती कोण तो नको हांव बट ही वॉज फाउंड एक्स इन एन एक्स पब. Yeah. Okay. Now I don't know what the DGP of us, he has not gone around, I think, in Goa, in all the pubs. How many of his IPS officers are seen all over the place? Noko to? Protection for all these No, dance pub bars was and all the things. DGP Is by whom? statement gala. If the police don't know what's going on, and the IPS officer is the head, why was he not suspended before he was sent home? अरे ट्रान्सफर केला कित्याक? He has to be suspended. हांवें कोफुजांव केल्ले तर म्हाका भितर उडोवपाचें. ना शुअर. तो कित्याक सस्पेंड करून आनी मागीर धाड न्हू तेका. वॉट एक्शन ही हॅज टेकन? ही हॅज टेकन नो एक्शन. सावंत बाब सॉरी, I mean सावळ बाब सॉरी. It depends on the who is the heading the government. Exactly. But the IPS officers, it's a Yeah. double engine sarkar. Delhi. No, but if CM wants, he should instruct the DGP to immediately send him at least to Delhi. He sent him back. Transfer zalo. But why transfer? Transfer, there is nothing noting on the sheet. हांव He's कोणाक मारतलो transferred. आनी ट्रान्सफर करतलो. What is that transfer? That is Now you not kill what- somebody and transfer? But this should go in his CR report, ni. It won't go. He should As a go. transfer doesn't go. Unless the action taken. Yeah. Action. Action taken means there has to be, see, is government. Yeah, but this has to be seen by the chief minister, home minister. No, it's a IPS, IPS, Home yeah, Ministry, double engine, double Union engine. Home Ministry, Double, not this fellow has, No, Mahalakshmi has no power. No, you are talking like Delhi government. It is, no. Delhi government has no powers in Delhi. This is not like that. CM has got some powers. That's Yes. what they He say, can, but yeah, no he power. can definitely take up the Definitely issue. take action issue. CM has got say, but no power. You agree with me or what's No, our- no, No, but no. I The don't think. department can initiate an inquiry. He might be anybody. Inquiry initiated, found Yes. guilty and transferred. No. Found if he is found guilty, Found guilty. then DPI said. then it will reflect on his CR for sure.
Okay. Then it will reflect on his CR for sure. Now, whether he should have been dismissed, transferred, No, we can I'm always saying have an opinion. suspension. According to me, a suspension was required. A memo should have gone. Explanation should have gone. He should have because see, he is supposed to protect women. Yeah. He is supposed. It is his job. Now, if he is going to go and misbehave, then who is going to protect ladies there? Lawmakers have become law breakers. So now this, whoever that might be, he might be an IPS or any central government officer, but if you are in charge of doing anything and if you are found misbehaving, then that's minimum case for suspension. Okay, He one should more have point. been suspended there and there itself. One more point I would like to say. Now, you go to the beaches of the coastal belt in North Goa and South Goa. Okay. Go and see how many people are drinking on the roads. Yeah. On the beaches, drinking, getting drunk. Zungdi जातो कुछ पुलिस आता. The police are patrolling. They patrol. No, Why don't there is a? I remember I had a major argument with our former chief minister on this because people were sitting and drinking in Miramar and all. So I had also told him, "Tu माझ्या बांगडा येऊ दाखवता तुका." And then police were supposed to take action and all that. Now tell me one thing. Goans are doing business they are putting up restaurants and doing business. And these people are going and drinking on the why? Why do we need this type of tourists who are sitting and drinking on the beach? A beach to sit and drink and get drunk? आणि Why are the police not taking action on that small point? To all the pressure of minister. पुन्हा police Yeah, why cannot they do this? पोलिसांचे प्रॉब्लेम कितें जाला की I'll tell you, because the IPS officers आणि supervisors are very bad. यांनी म्हटलें कितें आमच्या दोतोरान झालें की सस्पेन्शन जावंक जाय हें जाय तुमी मानता आमी जावंक म्हणटा मानता इन्क्वायरी एटलीस्ट जावपाक जाय Inquiry जाली. म्हटल्यार ट्रान्सफर केलो म्हणटा जालो. कळ्ळें न्हू? Inquiry जाली आणि transfer ट्रान्सफर केलो म्हणटा पळय Yes. आनी तेजेर सारकी येवन सस्पेन्शनाचेर पर्यंत कित्याक पावनात हेचें कारण एकूच आतां आमी पळयलां की लास्ट टायम सुद्दां कितलेशे पुलीसवाले ड्रग्सान आनी कितून कितून इनवॉल्व आसलेले तांकां आयज थोडे जाण जॉयनूय जाल्या हे कित्याक जाणा की तांकांय खबर आसा पुलिसांक की हे आमचे मिनिस्टर आनी जे BJPचे सगळे सरकार चलता पळय तेंच्या कडेन हप्तो कसो वयता तेंच्या कडल्यानूय कशें हँड इन ग्लावज आसा म्हणून तेंची करणी हांकां खबर आसता ते सांगल्यार जाता न्हू ते तुमी आमकां जर हें करशात जाल्यार आमी तुमची करणी भायर काडटा म्हणून फाटल्या दिसांनीच जालें न्हू एक्स्ट्रॉशन केसीस तुमी पळयलां आसतलें मिनिस्टरान म्हटलां की एक्स्ट्रॉशन जायना अमको म्हणटा अमको मिनिस्टर म्हणटा पुलीस कलेक्ट करता आनी आमकां दिता म्हाज्या कडेन दिवंक ना तेज्या कडेन दिला म्हणटा कळ्ळें न्हू म्हणजे ही जी तेंची काळी कर्तुबां आसा पळय ही लिपयल्ली आसता आनी त्या खातीर पुलिसांकूय ती हात लावंक शकना सारकें डायरेक्टली ते सांगता तुमी म्हाका आमकां भितून उडयशात सस्पेन्शन करशात जाल्यार आमी हें आसा एग्जाम्पल आमी एक्सायजाचें घेवया एक्सायज डिपार्टमेंटान जेन्ना येदो व्हडलो घोळ जालो आनी तेणी आपले 25 लाख हाडले आनी कॅश भरले थंय From where? ते 25 लाख खंयच्यान आयले Why is the CBI and ED not raiding आनी him? हय 25 लाख खंयच्यान येयले अजून FIR जायना तेंकां फक्त काडले आनी 4 जाणांक कुशीक धरल्या Sir, again transfer. आमी फुडल्या एका आमी तो स्टिंग ऑपरेशन तुमकां दाखयतले चालू आसा तो अजून आमकां तेका आमच्या कॅचेक मेळोंक ना तो कळ्ळें न्हू कित्याक आमी चूक केली कित्याक आमी तांकां सांगलें की स्टिंग ऑपरेशन करपाचें आहा म्हणून आनी तेंच्यांनी थंय पेडण्या तरी घुस्पून घातले तांकां No, आमी केलं, we did that. न्हू ते स्टिंग ऑपरेशन न्हू आनी दुसरें आहा तुमकां हांव सांगिना ते अशें कित्याक आमी ताका उगी रावना हांव तरी उगी रावपा ना कित्याक ते पयशे बाबडे आमचे गोरगरिबांचे पयशे बारीक बारीक बार्राचे पयशे तुमी काडून थंय दवरतात आनी कित्याक हे तांकां एक्सायज ऑफिसाकूय खबर आहा तुमी आमचेर एक्शन घेता जाल्यार आमी थंयसर रावतले आनी आमकां सस्पेंड नाल्यार आमकां भितून उडयशात जाल्यार आमी तुमी कितें काडणी केल्या पळय ताका आमी वयर काडटले म्हणून आनी सेम थिंग ह्या डिपार्टमेंटान जाला केन्ना हो सरकार आसा पळय तेंच्यांनी केन्ना हे अशें लायफ पळोवंक ना रुलींग पळोवंक ना जे अचानकूच येयल्यात बसल्यात थोडीन भितून आमची मिस्टेक आसा हांव मानता कळ्ळें न्हू मातशी मिस्टेक आसा भितून आमची आसा भितून मिस्टेक कळ्ळें आनी हांवें ते ओपनली उलयलां कळ्ळें डिबेटार हांव मनीस आसा पळय हांव तो डायरेक्ट उलोवपी मनीस ना आमी आमची मिस्टेक आसा कळ्ळें सगळ्या हाका आसा टिकेट डिस्ट्रिब्युशनाक आसा आनी कित्याक खुबशे हाका आसा आनी हांवें पयलींच सांगलेलें जोपर्यंत दिगंबर कामताक आमी चीफ मिनिस्टर केला थंयचे BJPच्यान हाडला 2007च्यान तेन्ना काँग्रेसीची हे सगळी हालत जाल्या तेच्या पयलीं आमची काँग्रेस बरी आहली तेच्या उपरांत हे सगळें जाल्लेलें आसा आनी म्हाजो सारको आरोप आसा की म्हणून ती बरी व्हडली मिस्टेक म्हणटा हांव ताका हाडलो दवरल्या म्हणून आयज तो आपल्या हेचेर गेलो आपल्या देवाक सुद्दां तेणी फोटिंगपणां केली
पण म्हाजें एकूच आसा आतां हेचेर आसा आज जेन्ना आमी ओवरऑल उलयता पळय तेन्ना 10 वर्सां आमी एकदम सारके लोकांच्या कामाक पावूंक ना आनी हो सरकार आसा पळय तो लोकांचें हें करूंक ना. तुमी म्हटलें सगळें म्हटलें सध्या लोकांची काँग्रेस पळय ते जर पळयशीत जाय तर आनी 5 न्ही आनी 10 वर्सां सुद्दां आमकां बीजेपी सरकार मेळटलें अशें म्हाका तर दिसता. ना सर आमी काँग्रेसीन हे कसले खुबशे पयला आमी वयर येतले आनी हांव ह्या मुद्द्याचेर येता हेचेर एकूच हेचेर येता. हांव मणिपुराचेर एकदांच हेचेर येता कितें हेंच्यांनी काडला मागीर तो टॉपीक. bring it back. I am talking about this. Samantha, we have a lot to, like Saval says, on this Congress. Take 5 years, 10 years, आणि 20 वर्सां अजून सध्या. See, recent trend जर पळयत न्ही, whether at least as far as Goa is concerned, very unlikely that this situation will reverse to an extent that Congress will come back to power. सुधरवना म्हणटा तू, they have not learned their lesson. सुधरवना is the wrong word. They have not learned their lesson. They are not going to. See, Congress, I will tell you, the last constituents for so many years, I am saying, they have a team working for 4.5 years. Hard-working people like him, he will work for 4.5 years. And just when the elections are declared 6 months before, committee will be changed and totally different people will be distributed. Vijay Babu, you have to agree. We have seen this over. Totally. 20-25 years. We have seen this so many governments. I always so many Congress committees change. I always. No, but last time एका change करू ना, गिरीशाक change करू ना त्यांनी. See, I always, I'll just pick. I'll give you one example. आमचो एक गांवान एक घर आसा आमचे पेडण्या. ओरिजिनल आमचे घर थंय न्ही चवथीक सगळ्यांची चवथ ती 10 फॅमिलीची चवथ. सकाळ 5 पासून मरे राती 12 जायसर ते बायलांक काम करचें पडटा. मरून काम शेण काडना पासून सगळें काम करचें पडटा आनी इतले कश्ट करून मरे डायनिंग टेबलाचेर भलतेच बसलेले आसतात. ही काँग्रेसीची गजाल न्ही, ही तुमची तशी आहा. 4.5 वर्सां मरे हे लोक कश्ट करतात. डायनिंग टेबलाचेर बसपाचो टायम येता पळय जेवण जेन्ना वेन द फूड विल बी सर्वड न्ही, डायनिंग टेबलाचेर भलतेच लोक बसलेले असतात. ती बायलां I will not put Vijay on the spot to answer this. Pratima, I will not put him on the spot. Vijay, you don't answer this. Pratima. Oh my God. See, You brought him here. Now मिस्टेक्स suddenly- जातात मिस्टेक्स जातात. ओ माय गॉड म्हणून पडले न्ही कित्याक गॉड करून सगळ्यांक साखर मारून कोण गेलो तो सगळ्यांक खबर आसा. विजय बाब, I myself and Vijay, we have been colleagues. We have worked. I think we have worked for more than 25 years. Youth Congress. Why we you started, are but you spoke so much about Congress. because Why of you this went Digambar up? Kamath only. He Digambar is the main Kamath is culprit. BJP. He's not काँग्रेसाची चूक जाली लायफान. काँग्रेस बरे चलताले इतले वर्सां काँग्रेसान रूल केल्ले आसा. लोकांचो विश्वास आशिल्लो काँग्रेसाचो अजून आसा. पूण बिकॉज ऑफ दिस कल्प्रिट, this 14 Munis who has been taken to Congress and made the chief minister. You don't think AAP has got a chance next time? He came in the party. Now I'm going to put you on a spot, Pratima. Now AAP is not आमकां doesn't फक्त have a यूज chance. केले आमच्या असल्या Organization उडयलें. भुरग्यांक ऑर्गनायझेशन तेणे काबार केले, कोलॅप्स केले दिगंबर कामतीन. ऑर्गनायझेशन धरुना आमी जी मरताली पळय तांकां थंयच दाबून दवरले फक्त काम करपाक आनी आपूण आपलो पोटलो साटलो करून आयज काबार केला. last time बट आय टेल यू president सावंत बाब, supported इट्स him, नॉट सो fully. इझी. तू इतले करनाका लोकांक. नो डोंट टेक इट इझी. यू सेड इट दॅट डजंट लूक लायक काँग्रेसाचे तू एक्झाम्पल बरें दिले. As an analyst, it doesn't look. But I politics agree. is dynamic and politics is not static. And I'm No, telling you that one is- thing. we agree. Today with India, I'm telling you, I'm there to support. Today with India, I can see hope, some ray of hope emerging. लोकांकडे खेळनाकात. Pratima, we have 2 minutes left. Take a hold on the- आणि back to हे life. ताजेर उलोवपाक सोदता. गव्हर्मेंटाक हांव एक अपील करपाक सोदता तुज्या माध्यमांतल्यान 365 पण आतां ते लायफ गेले 5 जाणांचे लायफ गेले. मिसलेड करून बनासतारी, एविडन्स तुम्ही हे केले. आतां काय बनासतारी. बनासतारी तुम्ही एविडन्स बीन मिसलेड केले सगळे काबार. 2 ते आमकां minutes, लागना. like, ते आमकां let them लागना. finish. पूण 5 जाण जे मेल्ले आसा पळय दे फॅमिली हॅव लॉस्ट. लायफ्स कॅनॉट बी रिप्लेस. लायफ्स आर गॉन अँड विदाउट देअर फॉल्ट तांकां मरपाक पडले. पूण हांव गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदतां गव्हर्मेंटान इंटरव्हीन जावन खंय तरी तांकां कंपेन्सेशन दिवचें. कित्याक ही No, केस yes, CM has पुलीस promised that आदोगाद boy a job. That not only that family, I'm And talking his- about all 5 who all. आणि दुसरे म्हणटाले sorry, I interrupted No, you. And because आणि Manipur पुलिसांक सांगपाक but सोदता main- they should stop becoming the puppets. Yeah. Stop becoming the puppets of the BJP सरकार. आयज BJP आसा फाल्यां आनी खंयचे पक्ष येवपाक शकता आनी कंट्रोल करपाक बट डोंट तुमकांय खंय तरी फॅमिली आसा म्हणून. You have Stop. 1 minute. कॉम्पेन्सेशन म्हणजे कितें उरना न्हू. खुबशे अशे स्किमी आहा जे इनबिल्ड स्कीम आहा ते आमी लक्षांत घेयना. जशें आमी एग्जाम्पल सांगल्या लोकांक इजी कळटलें की
तू जेन्ना क्रेडीट कार्ड डेबीट कार्ड घेता पळय तेजेर 5 लाख रुपया तुजे हे आसता, तुका इन्शुरन्स आसता ऑटोमॅटीक इनबिल्ड आसता. तशेंच सेंट्रलाचे जितले स्किमी आहा, 3 lakhs are there for रोड accident एक्सिडंट, victims. सेल्फ एक्सिडंट जाल्यार आनी कोण Even state government has got it. State government also has got that it. also accident has insurance Yeah. claim. Even state ती government has got गव्हर्मेंटान तांकां बाबा सांगूंक जाय. आतां कोण गरीब मेलो तो खंय फॉर्मेलिटी करून हय, दावतलो, help तेंच्यांनी वचोंक जाय. सेकंड थिंग इज दॅट आमी जेन्ना जनरल इन्शुरन्स घेता, म्हणजे तुमची मोटर इन्शुरन्स आसता पळय, आनी समज हांवें कोणाक थर्ड पार्टी हांवें समज एज इट इज एक्सिडंट वॉट एवर मे से यूजफॉल, बट एक्सिडंट जालो म्हाज्या हातसून समज कोणाचेर जाला आनी तेचो जीव गेलो, दॅट ह्युमन्स व्हॅल्यू काउंटेड इन द कोर्ट वेर पीपल कॅन पुट इन द कोर्ट सेईंग दॅट म्हाज्या बाबा हांव एकटोच, आतां म्हटलें न्हू एकटोच चेडो, सो दे कॅन प्रूव इट. आनी ती एसिस्टन्स जे लिगल हे दिवपाक जाय सपोर्ट, तो गव्हर्मेंटान सपोर्ट दिवपाक जाय आनी तेका तेची व्हॅल्यू मेळटली. एटलिस्ट तेची फॅमिली, बायल भुरगीं आवय कोण आहा ती तेका तरी रिलॅक्सेशन मेळटलें. हांव एकूच येता मणिपुराचेर एसेंब्लीन जाला पळय, दॅट इज रॉंग. कित्याक दॅट इज हॅज टू बी डिस्कस. कित्याक जाणा कित्याक डिस्कस करपाक जाय, तो आमच्या इंडियेचो भाग. आमी जशे आमी स्टेटान रावता, आमची ती भारत माताची एक पार्ट तो, आणि त्याची आम्ही डिस्कशन करपाक जाय ना. I agree with you. ही आमकां डिस्कशन करपाक जायना. Sorry, we are time up. Before I end, I have to say one thing. Now the Supreme Court has I don't know, has insulted the Manipur police and the government. And today the Manipur police are filing a case against the army. I mean, with what himmat, I don't understand here. The Indian army is supposed to be an army which is recognized, provoking or not provoking, recognized throughout the world as one of the top and most professional army. Now this police force which has been, the Supreme Court, I don't think it could be any harsher on the police. It's filing. I do not understand, and the Manipur BJP unit is actually supporting it. I don't understand what the BJP government in Manipur is trying to do to India. And double engine आपण तो सगळ्यांक कोर्टान वचूंक सोदता. Everybody is going to the court. We will have this Manipur discussion. I promise. टायगर रिझर्व सुद्धा कोर्टान घेतला आणि कोर्टाचे जजमेंट सुद्धा मानतात. We will have these discussions one by one. I'm sorry. सरकार केसलो कामाचो, सरकार कित्याक आसा? Sorry, my time is up. We will have these discussions individually. Let October happen, my election and सगळे discussion एक कोरिया चौथ जावन. That much I promise you all. Thanks. इश्यू बीजेपीचे खूप आसा डिस्कशन करपाक. आणि पॉलिटिकली कोरिया. सावंत बाब, thank you very much. सावंत बाब, Thank you. Vijay Bab, Pradip ma'am, thank you. This was very interesting. But that Manipur thing about the Manipur police filing a case against the army, I was shocked. I could not believe this. Anyway, sorry, it was complete diversion from the topic. It's been a good assembly session. That's all I can say, both from the government side. I know people may not agree, and also from the opposition side. Here also people may not agree, but whatever. It's been a good assembly. And thanks again. And we're going back to live now and today up till the end of the session today. Thank you and keep watching Goa 365.